जय गुरु. हे फोटो 4 फोटोंचे एक सेट म्हगेल्या फ्रेंडाने म्हाका पेटोवन दिले. हे पळयना फुडें म्हगेल्या मनांत कल विचार आयले ते हांव एक्सप्रेस करतास. पयलो फोटो स्वामीजी हावस वापसूं वट उबरले. म्हगेलें लक्ष स्वाम्यांचेर गेलें. म्हगेलें लक्ष हावस बापसूंचेरूय वचूं गेलें जाल्यार स्वाम्यांचेर वचूं गेलें. कित्याक म्हळ्यार आय वॉन्टेड टू ऑब्जर्व हीज एक्सप्रेशन्स. आय फावंड दॅट अगदी ते डायरेक्ट अशी कॅमेरा पळयना ती, ताजे पाशी मातशी फार अवे पळयता आसत. ते कॅमेरा पाशी पेलदिकान पळयता आसत. ती दृश्टी आसा पळय, दूरदृश्टी ती आत्त आमकां कळिता येता आसा. ती तांकां पयलीं दोनू आशिल्ली म्हणून दिसता. दूरदृश्टी तांगेली हातूंत दिसून येता ह्या फोटोंत. आनी हांगा चेरडाक घेवन सुदापाची उबरल्या समुद्रा वेळेर. आनी ते चेरडागेल तोंडा वयलें एक्सप्रेशन पळयात. ती नॉटी असं एट द सेम टायम वापस ते दूर पळयता आसा. ती म्हळ्यार कस्ट करचेच मुखारी तांगेल मात्यान पयलीं दोनू आसा. आनी ते कसली गम्मत करचे आसत पळय, ताजी गम्मत तांगेल त्या स्मायलान दिसून येता आसा. राब आतां हांव कल करचेच पळय म्हणून ह्या नमुन्या एक्सप्रेशन आसा तांगेलें. आनी ह्या फोटोन बर्थडे फोटो हो केक कटिंगाक सेरिमनी चल्ल्या. भयण हसता आसा आनी ह्या चेरडागेल तोंडार कल्ल एक्सप्रेशन आसा. केक कट करता आसा, फोटोक पोज दिल्या जाल्यार एकय ताजे पाशी रियली ही इज नॉट इंट्रस्टेड इन म्हळ्यार जे आसा पळय तातूंत इंट्रस्ट ना. ताचे पाशी दूरच पलके विचार चल्ला अशें म्हाका दिसता. म्हळ्यार संवसारांत आसून पळय संवसारा अशी अलिप्त कशी जाता ती तशी हें कलकी आसा. हें चेडूं आसा हाका संवसार कळचा जाल्यार आतां सुद्दां तशीच न्हय. आमगेल्या लोकांगेल संवसारांत ते आमकां एडवायज करता ती सगळें करता ती तरी काही कमल पुष्पावारी ते अलिप्त आसा ती न्हय. तो अलिप्तपणा ह्या चेरडागेल दोळ्यांत म्हाका दिसता. म्हाका कशें दिसता, तुमकां कल दिसता सांगात. आनी लास्ट बट नॉट द लिस्ट गुरू मातागेल फोटो तृप्त दिसता ती. तृप्त ही वय तशीची कमल पुष्पावारी. आपणागेल ड्युटी केली जाल्यार तातूंत गुंतून पडली. अयो हांव म्हगेलो चेडूं दिली, अयो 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 बियो कांय ना. जे आसा तातूंत समाधानी आनी आपणागेल चेडूं समाजा खातीर कितलो उपयोगी जाता आसा. सार्थक जाल्ले आपणागेल जन्माक सार्थक जाले असले चेडा जन्म दिले. ह्या नमुन्या एक नमुन्याची कृतकृत्यता पांचशीगेल तोंडार दिसून येता आसा. आनी केन्नाय तांकां मेळ्ळ्यार हसता आसताली, हसमुखी. तांकां देव नक्कीच ऊर्ध्वगती दितलो. आत्म्या आपणागेल्या चरणांत वापून घेतलो हाजी आमकां खात्री आसा. तुका लख लख प्रणाम सुदापाची, लख लख प्रणाम. इतले गोमटे रत्न तूं आमकां सुपूर्द केले, समाजाक सुपूर्द केले. कितलो व्हड त्याग आनी तो त्याग सुद्दां हसता हसताची खुशालेर केला. लख लख प्रणाम सुदापाची, लख लख प्रणाम.